देशाक फुडें व्हरपाचें एक ध्येय, एक नवें राष्ट्र निर्माणाचें काम तांणी चालू केलें अशें एक व्यक्तिमत्व आशिल्लें. आमी जेन्ना म्हणटात की एक बरें राष्ट्र निर्माण जावपाक जाय आनी तें राष्ट्र निर्माण जावपाक एक कणखर नेतृत्व जाय पडटा आनी तें कणखर नेतृत्व जें आसा तें आमकां अटलजीन दिलें. अटल बिहारी वाजपेयीच्या जन्मदिसाच्या पयल्या दिसा पूर्व संध्येक आमी एकठांय जाले. हांगा ज्या जाग्यार आमी एकठांय जाल्यात त्या जाग्यार ताजे वयर जो ब्रीज आसा त्या सेतूक नांव आसा अटल सेतू. आनी हे अटल सेतूच्या मेमोरियल म्हणजे तांच्या यादस्तीक दिल्लें नांव आनी ताच्या पांया कडेन आमी आज अटल संध्येक पूर्व संध्येक आमी हो दिपोत्सव साजरो करतात. ह्या प्रसंगी आमचे मदीं आसात आमचे राज्यसभेचे खासदार आणि पूर्व भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष सदानंद शेट कानावडे, त्याच बरोबर आमचे आमदार संकल्प आमोणकर, नवीन जिल्हा पंचायतीच्या सदस्य आमचे बाय गौरी कामत, त्याचबरोबर आमचो जिल्हा पंचायतीचो दुसरे क्रमांकाचो सिद्धेश श्रीपाद नायक आणि सगळे बाकीचे सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते. अटल बिहारी वाजपेयी हे नाव समेस्त भारतानच न्ही तर सगळे जगाचेर प्रसिद्ध आसा. अशी क्वचितूच मनशां आसा ती जन्माक येतात आनी आपलें एक नांव दवरून वतात आनी आमी खूब लकी आसात कारण अटल बिहारी वाजपेयी हे फक्त भारतीय जनता पार्टीचेच न्हय तर समेस्त भारताचे आनी त्याच बरोबर जगाचे एक प्रेरणास्थान जालें. तांणी जो वावर केलो तो कार्यकाळ आसा त्या कार्यकाळाक 100 वर्सां आतां तांचे जन्मशताब्दीच्या निमतान आमी याद करतना भारतरत्न तशेंच तांकां मानद डॉक्टरेट मेळिल्ले अशे एकमेव पार्लिमेंट्रियन हांगा सांसद म्हणून पार्लिमेंट्रियन उत्कृश्ट पार्लिमेंट्रियन म्हणून गौरव केलो आनी त्याच बरोबर अनेक देशाचे गौरव प्राप्त जाल्ले अशे अटलजी आमचे खातीर भारतीय जनता पार्टी खातीर एक उर्जा स्रोत आसा. तांचो वावर फक्त राजकीय हाजे मळाचेर आमी न पळयता तांचो सामाजीक आनी त्याच बरोबर ते एक हळव्या मनाचे कवी आशिल्ले. तांचो कविता संग्रही प्रसिद्ध जाल्लो आसा आनी त्याच बरोबर तांच्यो अनेक कविता गायक पद्मजा हांणी संगीत स्वरबद्दय केल्ली आसा. आनी अटलजीच्या वावराक मुद्दमूच याद करता. आमी जे आयज व्हडले व्हडले हायवे पळयतात 4 लेन 6 लेन ते खरें म्हणल्यार अटलजीची देण आसा. स्वप्नील स्वर्णीम चतुर्भुज परियोजना अशें ताचें एक व्हडलें नांव आशिल्लें. ताका गोल्डन क्वाड्रिलेटरल म्हणटाले आनी ताजी पायाभरणी तांणी इतलेच कारणां खातीर घातिल्ली की सगळ्यात वाहतूक वेवस्था वेवस्थीत जावची, डिझलचो खप प्रमाण हें आसा तें कमी जावचें आनी त्याच बरोबर म्हाल वाहतूक जातना सोयीस्कर प्रमाणात रस्ते जर बरे आसले जाल्यार देश बरो जाता आनी देश बरो आसपाक जाय जाल्यार रस्ते बरे आसचे हें तांचें विधान आशिल्लें आनी त्या अनुसार तांच्यांनी अनेक योजना हाडल्यो. पण प्रधानमंत्री सडक योजना ही ग्राम सडक योजना ही तांचीच देण आसा. त्याच बरोबर त्या वेळाचेर अटल जो तांच्यांनी जो कनेक्टिविटीक लागून तो सेतू बांदलो तो म्हणल्यार हांगा लडाखाक आनी तो टनल जो आसा तो जगातलो सगळ्यांत वयर जो थंड हातून भितर काश्मीराक आशिल्लो टनल तो तांच्यांनी कनेक्टिविटीक लागून तो तयार केलो आनी ताजें लोकार्पण ते मागीर माननीय नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी तो पूर्णत्वाक व्हेलो. आनी एक म्हत्वाकांक्षी योजना घेवन हो मनीस जेन्ना वावुरतालो ताजे कडेन फक्त विजन आशिल्लें तें म्हणल्यार हें विकसीत भारताचें आनी तेंच विकसीत भारताचें स्वप्न घेवन माननीय नरेंद्र मोदीजी फुडें वता. म्हाका याद आसा इंटरलिंकींग ऑफ रिवर्स हो तांचो प्रोजेक्ट जो आशिल्लो म्हणजे ज्या जाग्याचेर सुका पडटा त्या जाग्याचेर ह्या रिव्हर्सच्या माध्यमांतल्यान उदक व्हरप आनी ज्या जाग्याचेर तो चड पूर येता ह्या रिव्हराक लागून त्यातूंतलें उदकाचें प्रमाण कमी करून वेवस्थीत डिस्ट्रिब्युशन करप तेदी व्हडली संकल्पना आनी तेजो व्हडलो व्याप. पण विजन आशिल्लो मनीसूच हें करपाक शकता आनी म्हणून अटलजीक आमी याद करतना ताणें केल्लो तो चौफेर विकास आसतलो किंवा ताणें घातिल्ली बुन्याद आसतली त्या बुन्यादीक आमी आज स्मरतात. श्री अटल बिहारी वाजपेयीचे
जन्मदिन म्हणजे फाल्यां तेजो वाडदिवस तेजो मनयतात आयज आमी सगळे हांगा जमलेले आसा चड ना उलयता सिद्धू प्रमाण तेजे बाबतींत सगळे उलयलेलो आसा बट मेन म्हणटा ते आमकां याद करतना आमच्या प्रायम मिनिस्टरान जो मेन त्या टायमार जेन्ना तो प्रधानमंत्री जालो भारतीय जनता पार्टीचो फर्स्ट प्रायम मिनिस्टर म्हणून ते जाले आनी ताणें फर्स्ट तेजो हातीन जी कामां घेतली ती आमची रस्त्यांची नॅशनल हायवेज आनी ती गांवांनी रस्ते करपाक लागले आयज आमी तेन्नाच ही परंपरा सुरू जाल्लेली जी अटल बिहारी वाजपेयीन सुरू केल्ली ती आयज पर्यंत आमी पळयता आख्ख्या देशा भितर जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आयज जे डेव्हलपमेंट जाल्लेलें आसा आनी ताच्या फाटल्यान आमचे सद्याचे प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजीन जे इन्फ्रास्ट्रक्चरा भितर एक रेव्होल्युशन तयार केल्लें आसा ते इंडिये भितर त्याच प्रमाणे आयज जेन्ना पोखरण जालें तेजे बाबतींत सिद्धेशान उलयलें आसा तेजे त्या टायमाचेर कारगील वॉर जालें आनी तेन्ना सुद्दां आमचे प्रायम मिनिस्टर लेट प्रायम मिनिस्टर श्री अटल बिहारी वाजपेयी तेजे भितर तेन्ना पाकिस्तानाक डिफीट करून तांकां भायर धांवन जे ताणें कार्य केल्लेलें आसा तें आमी कोणूच विसरूंक शकना सो अशे खुबशे याद करूंक शकता आमी आनी आयज तेन्ना व्हडल्या महान नेत्याच्या वाडदिवसाच्या निमतान आमी हांगा सगळे जमिल्लेले आसा तांकां थोडीशी आमी हें करपाक लागून आनी तेजे लागून आयज आमी सगळे जाण आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते हांगा जमिल्लेले आसा तेजे लागून आमी सगळे जाण ताका फुलां घालून तांकां आमी तेंचे अभिवादन करता